बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवूह तुमची सोबे आसूं. आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयचो विशय ओस्तोऱ्यांचें वर्तेपण गोराब्याक संतोश हाडटा. ओस्तोरी म्हणल्यार एका गोराब्याचें सूख आनी दादोसपण. एक ओस्तोरी आपल्या कुटुंबाक 8वे ओस्तोरेची खुशालकाय हाडटा. देखून ओस्तोरी एका गोराब्याचें काळीज म्हणलोलें आसा. देवान ओस्तोरेचें काळीज मोगाच्या बांदारांनी भरलां आनी हेच मोगाचे शिपणे उद्देशी एक ओस्तोरी आपल्या भुरग्यांचो, गोरकाराचो आनी घरच्यांचो परामोस करता, मोगान रेपयता आनी एकवटाच्या बांदपासान बांदून दवरता. आयच्या नोवेनांत आमी ओस्तोरे पासत मागतना दर एके ओस्तोरेक मारये भाशेन आपलें जिवीत ल्हानविकायेक सादेपणान जियेवूं आनी सोदांच मागण्यांतल्यान आपल्या कुटुंबाक एकवटावून मारेची मोजोत आनी कृपा ह्या पवित्र दिसाच्या भेटेन मागुया. जशें आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, आयज किरीत भाशेन आमी सगळ्या ओस्तोऱ्यां पासत मागुया, भोव करून आमच्या आवयां पासत. आनीक ह्या नोवेनाची जबाबदारी करतात सेंट पॉल ही समुदाय, तर तांच्याय इंतेसांवा पासत ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. आनी मनशां कशीं आमी वचकूत जायते पावटी जावं आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी, पोरण्यांनी देवा आड वा आमच्या पेल्या आड आमी पातकां धाडल्यान. तर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरून त्याच सर्वेस्परा देवाची भोगसणी आमी मागुया. आनी बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर्वोत्तम देवा आनी तुमकां मागयलो मोदोवया सांगता सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. सोदपूत विदार्थे बा भोभाग्योत आंकवार मारीची शेठाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोश्तां. हे मोगाळा वयचे विनंतीन ह्या संवसारान सुरवायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखात आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता आनी पवित्र आत्म्याचे कोणाची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. तोरणपुताच्या इतिहासावेली वाचप. पेद्रू खोलीच्या घराचेर उमऱ्याचेर पावतूच खोलीत ताका मेळून गेलो आनी ताच्या पांयां पडून सामको सोपाटलो. पूण पेद्रून ताका अशें म्हणून उठकटलो, उठ तर हांवूय एक मनीस. मागीर पेद्रून अशें उलोवून सुरू केलें, देव मनशा मदें उणोव करिना म्हूण म्हाका आतां तावें जालें. पूण जो मनीस कोणाचेरूच राष्ट्राचो तो जावन देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो ही देवाक आवडटा. पूण पेद्रू अशें उलयता थंय आसतना ताचें उतर आयकतल्यांनी सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशांच्या पुर्यान पवित्र आत्म्याचें देणें देवान घेतलें म्हूण पेद्रू बरोबर आयलोली ती सुनोद केली. बाबा ती तोटाकली कित्याक ती आठव्यो भासो उलयताल्यो आनी देवाक वाखाणटाल्यो. तें तांकां आयकूंक येतालें. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, आमकां मेळ्ळो तो पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळो म्हणटच आमकां तांकां उतराचेर पवित्र स्नान दिवून कोणाचेर हाडूंक येता आनी ताणें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवून फर्मायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाची रावन ताणें ताचे थोडें मागलें. देवाचें उतरें. त्या देवाच्या उतराक आमकां सभाग जावं दी. हे देवाच्या उतराक आमचो सभाग जावं दी. शेकाचेर पिकणेचेर आमच्या देवाची सोडवणपाची सभाग. आमच्या देवाची सोडवण मागली. सर्वेस्वरान वचून गाव नवबेगीत सुंदर सोबीत ताणें केल्ली वचोऱ्या उजव्या हाताच्या बोलांत आनी पवित्र बावल्यात जैत करून सोडवण दिली सभाग. आमच्या देवाची सोडवण मागली. इस्रायलाचे कुलीताय आपलो तीर्थ विस्वासी मोग मनान धरून सर्वेस्वरान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली न्हीद दाखोवन दिली सभाग. शेकाचेर पिकणेचेर देवाची सोडवण मागली. आखे पिकणी गोणगोणान सर्वेस्वराच्या मानान कुशाल गितां गोडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. बायदेव सुवावाचे पयले चिटी वेले वाचप.
म्हज्या आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा करचो आनी जो कोण मोग करता तो देवा ताईं जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उक्तापें जाली. हांव मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाठाक करून बोळी कसो आपल्या पुताक धाडून मोग केला तो. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. जेजू म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताईं येतले. Sorviscor tuci sove asu. Suava pormoni Jesu Christace शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगांत रावात. हांवें म्हज्या बापायच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सोबे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. त्या फुडें हांव तुमकां चाकूर म्हणचो ना, कित्याक आपलो धोनी कितें करता तें चाकूर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां घडयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी त्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फोडां दिवचीं, तोखतात तसलीं फोडां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या विशयाचेर नियाळटना
म्हाका म्हजीच आवयचो उगडास आयलो. विसरून गेल्यार 1 वर्स मायज जालें. पूण तिच्या जिविताचें व्हरतेपण जें हांवें अणभवलां तें म्हाका नियाळ्ळ्यार जायते फावटी हांव ह्या आवय पासत देवाक दिनवासता. म्हजी आवयन कडेन आमकां सगलें मागता तितलें दिवंक ना, पूण हांव सदांच म्हणटा तिणें आमकां गरजेचें तें दिलें. आनी पयले सुवातेर तिणें आमकां दिलो देवाचो मोग आनी मागण्याची रूच. म्हाका उगडास जाता आमी जेन्ना ल्हान आसले ह्या आवय आमकां सांगताली कशे भाशेन आमच्या जिवितान मागणी करून देवाच्या मोगान वाडोवंक जाय. सकाळीं उठून देवाक दिनवासूंक जाय. इस्कॉलाक वयच्या आदीं ओलातरी मुखार येवन देवा लागीं मागूंक जाय. येता वेतना राखूंक शिकोवप बरें जावं. मागीर आमची आवय सदांच आमकां मिसाक धाडटाली. इस्कॉलाच्या आदीं 7:30 इगोर्जेन मीस जातालें. वचोन मिसान वांटो घे. सांजे सांगाताक 7 आमोरीची गांठ वाजता तेन्ना आमोरी सांगाताक करूंक, उपरांत तियेस करूंक, देवाचें उतर वाचूंक. तर हें मागण्याचें वातावरण तिणें आमच्या घोराब्यांत रचून हाडलेलें आनी हें मागण्याचें वातावरण रचून देवाच्या मोगान तिणें आमकां वाडयलीं. आनी घोडये तिकाच लागून आयज हांव एक यात्नीक जावंक पावलो. दुसरी वस्त तिणें आमकां शिकयली ती म्हणल्यार बरी देख आनी बरें शिगूण. सदांच सत्य उलोवंक, दुसऱ्याचें चोरूंक न्हय, दुसऱ्याचें नाडूंक न्हय, पूण दुसऱ्यांक घडटा तो आदार दिवंक, दुसऱ्यांच्या गरजांक पावंक. तेच परी बरी शिस्त, केन्ना जेवपाचें, केन्ना शिकोवप करपाचें, मागणी करपाचें, केन्ना वेळार घरा येवपाचें, तेंवूय तिणें आमकां शिकयलें. आनीक जायते फावटी जेन्ना आमी चुकताले आमकां शिटकायले, मिठायेर घाले. जायते फावटी मारूय पडटालो, पूण म्हणटाली तें तुज्या बऱ्याक. आनी एक काणी ती आमकां सांगताली. ते काणयेचो म्हाका उगडास आयलो. एक आवय आनी तिचो भुरगो आसलो खंय आनी हो भुरगो इस्कॉलाक वेतालो आनी जायते फावटी इस्कॉलान दुसऱ्यांचें चोरून जावं पेन्सिली राबरी हाडटालो. आवय पडयताली पूण भुरग्याक कांयच म्हणनासली. आनी असो तो चोरूंक लागलो वस्तू. मागीर व्हडलो जालो, व्हडल्यो चोरयो करूंक लागलो. आनी एक फावट खंय चोरी करता आसतना तो एकल्या मनशाक जिवेशी मारता. आनी त्या उपरांत पुलीस ताका धरून घणघणीत घालतात आनी ताका मरणाचें फर्मोण पडटा. आनी गोडार काडचे आदीं जाणा जेलर म्हणटा तुजी निमाणी वीश कितें सांग. आनी ह्या भुरग्याक ते विचारता तुजी निमाणी वीश कितें. आनी तो भुरगो म्हणटा म्हाका गोडार मारचे आदीं म्हजी आवय गोडार मारात, ही म्हजी वीश. कित्याक जेन्ना हांव ल्हान आसलो आनी चोरी करतालो तेन्ना म्हज्या आवयन म्हाका शिटकायलेलो, मिठायेर हाडलेलो जाल्यार हांव आयज व्हडलो चोर आनी किरमिदूर जावचो नासलो. तर ही बरी शिस्त, बरी देख म्हज्या आवयन म्हाका फावो केली. आनी हें आसलें तिचें जिविताचें व्हडलेपण.
आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारया. जेजू म्हणटा म्हज्या मोगांत रावात. आनी जेजूच्या मोगांत आमी कशी रावंक शकता? जेजूच्या मोगांत आमी रावंक जाय जाल्यार जेजूक आमी दिसा दिसपट्टी चिटकून रावंक जाय. आनी हें करून मागण्याचें जिवीत भोव गरजेचें. जेन्ना आमी मागणें करता आमी जेजूच्या मोगांत रावता, जेजूक चिटकोन रावता. आनी तो जेजू म्हणटा हांव म्हज्या बापाच्या मोगांत आसा. कसो तो आपल्या बापाच्या मोगांत रावतालो? शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेजू दर दिसाक सकाळीं जावं सांजें आपल्या बापा कडेन वीर सारतालो मागण्यान. आनी खंय शिकलो काय हें मागण्याचें जिवीत? तो शिकलो आपल्या आवय कडेन. माय मारयेचें जिवीत एक मागण्याचें जिवीत आसलें. आनी देखूनच आमी पळयता लुकाच्या शुभ वर्तमानांत जेन्ना गाब्रिएल दूत तिचे सोबे येता आनी बरी खबर तिका दिता तेन्ना मारिया मागणें करताली. मागण्यांत ती थीर आसली. आनी जेजू गोराब्यांत वाडटना आपले आवयच्या देखींतल्यान हें शिकलो की मागणें गरजेचें. म्हज्या भाव भयणीयो, आयज आमच्या गोराब्यांनी हें मागण्याचें जिवीत, मागण्याचें वातावरण आसा काय हें आमी न्याडची गरज आसा. आनी हें मागण्याचें वातावरण रचून हाडूंक हांव म्हणटा एके आवयची, एके वस्तुरेची चड गरज. जायते फावटी आमी चिंतता, आवयो चिंततात की आमच्या भुरग्यांनी जायतें कितें करचें, ती संवसारांत पोरजोडची. आनी जायती आवय हांव पळयता आपल्या भुरग्याक घेवन जावं डान्स क्लासीक वयतात, जावं म्युजीक क्लासीक घेवन वेतात, जावं खंय फुटबॉलाचें कोचिंग चलता थंय घेवन वेतात. बरें आसा. पूण आपली भुरगीं मागण्याच्या जिवितांत वाडूंक, ती भाग्यवंतां कशी वाडूंक, असलें काडीस आमचे आवयचें आसा काय? आयज गरज आसा मोगाच्या भाव भयणीचो की आवयांनी आपल्या कुटुंबांत हें मागण्याचें वातावरण रचून हाडूंक. आयज आमी पळयता जेन्ना भुरगीं मस्ती करूंक लागतात, कितें करतात, आमी रोखडोच तांकां मोबायल दितात. घे मोबायल घे, हेड मोबायला लागीं हेड. पूण केन्नाच आमी भुरग्यांच्या हातान रोजाराचें कोंत दिवन रोजार कशें करूंक जाय तें शिकयलां. कशे भाशेन मिसान हात जोडून भक्तीपणी वांटो घेवंक जाय हें आमच्या आवयनी शिकयलां. आयज मोगाच्या भाव भयणीचो संवसारान पोरजोल्लीं आमची भुरगीं आमकां जाय. पूण तेच बरोबर आमची भुरगीं भाग्यवंत जालेलीं आमकां नाकाय काय. आनी ती भाग्यवंत कशी जातली? ती भाग्यवंत जावंक जाय जाल्यार गरज आसा आवयांनी मागण्याचें वातावरण घोराब्यांत रचून हाडूंक. मागण्याची रूच आपल्या भुरग्यांक दिवंक आनी देवाच्या मोगान वाडोवंक. आनी हें जावन आसा एके आवयचें व्हडलेपण. जर ती आपल्या मागण्याच्या जिविता उदेशी भुरग्यांक मागण्याची रूच दिता आनी तांकां भाग्यवंतां कशीं वाडयता, हें जावन आसा तिच्या जिविताचें व्हडलेपण. दुसरे सुवातेर जेजूच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार पळयता जेजूच्या जिवितान जायतीं बरीं तत्वां शेगूण आसले, बरी देख आसली. दुसऱ्यांचे सेवेक तो सदांच आयतो आसलो. दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान तो भरलोलो, दुसऱ्यांक तो पावतालो.
आनी हें सगळें खंय शिकलो परतून आपल्या आवय कडल्यान तो शिकलो. आमी पळयता आंकवार मारी जेन्ना तिका कळन येता आपली मावशी भयण गरबेस आसा सेवेच्या मनान हुस्क्यान बरोवन धांवून तिचे सेवेक वेता. खाना गांवांत जेन्ना हो गराबो संकोश्टान सांपडटा आंकवार मारया तिच्या आदाराक पावता. तर हें सेवे चाकरेचें मोल आनी दुसरी तत्वां जीं आंकवार मारीच्या जिवितांत आसलीं तीं जेजूनय आपणायलीं आनी जेजून आपलें जिवीत तशेंच बऱ्या शिकवणांनी भरलेलें बऱ्या तत्वांनी भरलेलें केलें. म्हज्या भाव भयणीनो, आयज आमी कितलींच वावुरता वो करून आवयो आपल्या भुरग्यांक सगळें दिवंक सगल्यो संवसारी वस्तू खावपाच्यो जेवपाच्यो न्हेसपाच्यो सगळें आमी दिता. पूण त्या बरोबर आमच्या भुरग्यांक बरी देख बरी तत्वां बरें शिकवण आमी शिकयता काय? आयज हाचेर आमी विचार करची गरज आसा. जायते फावटी आवयो येतात आनी रडटात की म्हजो भुरगो पाड जालो, आयकना, आपल्याचेंच करता, कांयच कानार घेना. कित्याक? उपरांत रडोन फायदो. जेन्ना ल्हान आसतना आमी जर ताका बऱ्या शिकवणांनी वाडोवंक ना बरी तत्वां शिकोवंक ना जाल्यार आमीच गुन्यांवकारी. आनी देखून दर एके आवयचें वो करून फामिलींत वो जबाबदारी की आपल्या भुरग्यांक बऱ्या तत्वांनी बऱ्या शिकवणांनी वाडोवंक. तशे परी हांव ही काणी तुमकां सांगतालो. त्या भुरग्यान म्हणलें वाटतूच म्हजे आवयक पयलीं गोडार मारात. कित्याक? जेन्ना हांव वायट करतालो तिणें म्हाका शिटकावंक ना, तिणें म्हाका निटायेर हाडूंक ना. हांव धाकटो आसतना तिणें म्हाका सांगलेलें जाल्यार हांव आयज असलें वायट जिवीत जिवंक पावचो नासलो. तर आवयांनो, भुरग्यां सवय ही व्हड जबाबदारी तुमची. आनी हें जावन आसा तुमचें वर्तेपण. जेन्ना तुमी तुमच्या बऱ्या जिविताची देख तत्वां आनी शेगुणाचें जिवीत आपल्या भुरग्यांक शिकयतलीं तेन्ना हीं भुरगीं बरी देखीन बऱ्या तत्वांनी वाडून समाजांत बरी मनशां जावन आनी देशाची बरी नागरिकां जावंक पावतलीं. आनी हेंच की आमी मारीच्या जिवितांत पळयता आनी ती आमकां आयज एक व्हड देख. तर प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आयच्या नोवेनान त्या विशयाचेर आमी नियाळटा आमच्या कुटुंबांनी भोव करून ज्यो आवयो आसात तांणी ह्या दोन वस्तूंचेर लक्ष घालची. पयली सुवातेर आपल्या घोराब्यान एक मागण्याचें वातावरण रचून हाडून आनी आपल्या पोती सांगाती आपल्या भुरग्यांक भागियोतां कशीं वाडोवंक टू रेज देम एज सेंट्स. जर आमी हें करतलीं हें आमच्या जिविताचें वर्तेपण जातलें. दुसरे सुवातेर आमच्या घोराब्यान बरें शिकून बरी तत्वां आमी कील लावन काडून भोव करून आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत आनी हें करून आमीच ताका देख दिवंक जाय. जायते फावटी आमी म्हणटा भुरग्यांनी अशें करचें तशें करचें, पूण जायते फावटी आमचे वडिलांचें जिवीत आवयचें जिवीत उरफाटेन जाता. समजुया एक आवय, तिका गाडी मारची संवय आसा, सगल्यांक वायट उतरांनी बुरश्या उतरांनी पाचारता आनी भुरग्यांक सांगता तुमी गाडी मारूं नाकात. भुरग्यांनी कशें शिकतलीं, कसली देख घेतली? तर आमी आमच्या बऱ्या जिविताची देख आमच्या भुरग्यां फुडें दवरूंक जाय. आनीक जेन्ना हे भाशेन आमी आवयो जियेतलीं तेन्ना आमचे घोराबे
संतोषान भरलेले गोराबे जातले. तेन्ना आमचे गोराबे देवाच्या आशिर्वादान भरलेले गोराबे जातले. तर आयज जेन्ना आमी फातीम साहेबांचे परबेचे दुसरें नोवेन करता, आमी मागुया की आमचे गोराबे असले गोराबे जावं. आमीन. आमी उबी रावन हे वेळार आमच्या भावार्थाची उचारणी करुया. सोत मानता देवा, सोत पयला बाबा, सदां विष्णूच्या सदा, आमचे क्रिस्तांचे जो भावार्थ आमी उचारला त्याच भावार्थान आमची मागणी आमी बापाक उबारया. मागुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी अस्तोऱ्याचें व्हडलेपण वळखून दवरूंक पवित्र सभेन खरोच ती जबाबदारी दिवूंक आनी अशें अस्तोऱ्याचें व्हडलेपण ओळखूंक शिकवण दिवूंक देवा लागीं मागुया. प्रमाणीकपण एका देशाक महान करता. आमच्या गोंयांत तशें भारतांत जावची आसा ती वेंचणुकेन दर एका नागरिकान आपलें मत बऱ्या फुडाऱ्याक मारून आनी असो एक बरो सरकार वेंचून काडूंक बापा लागीं मागुया. चेडू भुरगे देवाचें देणे. आमच्या गोराब्यांत चेडू भुरग्याक आनी अस्तोरेक फावो तो मान दिवूंक आनी गोराब्याक मोगाचो संतोश मेळूंक देवा लागीं मागुया. आमच्या पिरगोजेच्या दर एक समिती पासत जायत्यो आमच्यो अस्तोऱ्यो वेगवेगळ्यो जबाबदारी आमच्या पिरगोजेन चलयतात. जावं ती PPC, कॉन्फारिया, देव संदेशकार, SSBP, लिजन ऑफ मॅरी, समुदाय फुडारी कशी वा चलयतात. देवान तांकां जायते देण्यांनी भरून म्हूण देवा लागीं मागुया. सुर्गीच्या भूमोगाळ बापा, ही आमची मागणी आमी तुका उबारल्यान आमच्या काळजांनी जायती दुसरी मागणी आनी आवडे आसात. हे सगळें तुका आमी उबारता. जें कितें आमकां गरजेचें आनी फायद्याचें तें तुज्या उदारपणान आमकां दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं.
म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी पयलीं आमच्या आनी आपले कुटुंब सभेच्या गांवाक सर्वेस्पोर मानून दिवं. कोण वाड्या बापा बाग्योंत आंकवार मारी देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दोयाळ दीस घाल आनी आमचे सर्गीचे आवयचे मोजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानोशी कोर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सूर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बळी. जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचेंच बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सुपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सूर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कूस मरण सोंसूंक वेचात ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर कशी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें भारोव केलें. हें म्हज्या उगडासाक पुरात. बापा जेजूच्या मोडनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान आमच्या भावा भयणीची ताकूद कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसडीत मुखामोड पडून फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पती बागयोन झुजे बागयोन धर्म दिता आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. हे आमचे बापा प्रार्थना करतना खेरीत भाशेन आमी उस्तोऱ्यां पासत मागुया गो करून आमच्या आवयां पासत की ताणें आपल्या बऱ्या जिविताची देख आपल्या भुरग्यांक दिवन घोराबे पवित्र आनी बागयोन करून वावरून. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरोंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्ग आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांतपणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. होच जेजू आयज आमकां उलो करता, म्हज्या मोगांत रावात. ह्या शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. Oh,
सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. नोवेनाचे मागणे फातीम साहेबिणी. उजवाडच्या फांत्या कुरीन तूं तेका भुरग्यांक दिसली पडली. फातिमा गांवांत येवन तुजें दर्शन संवसाराचे भुरगे आमकां सोडून एकठांय जाल्ल्या निश्ठा वृंदावनाचेर गांवची काकुतीची नदर आमची आस्कारे आमचे गांवचे तिरगोजीची निवारण सगळ्या वायटा विनांनी रडून आमी आमची पातकां पालोवन आमची सोगळी सुजां पयसावन आमच्यो बांगड्यो सोडून आमच्यो वांगड्यो वांगड्यो स्वता उतरान आमी उठून सेवेक साखरेक आमी जियो आमचे घराबे शांती करूं तुजो आसरो आमकां मेळो. तुज्या पुताक भोवाय दिवं बापाची भुरगीं जावन मागून घे सोद मोगाळ माई देव जिवान भरलेले घराबे भोगूंक पावून तुज्या कालसाचे आमडे आशिर्वाद बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याचो. आमेन. फातीम साहेबिणी माग आमचे पासत विनोदी को. देवाचो आदार सदांकाल आसूं तुमची थाय.
जिवाची